नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकर सविस्तर खबर आदि हेडलाइंस। This bulletin is brought to you by कायम चूरन आपकी खुशियों का साथी। मांद्रेचो आदलो सरपंच कोनाडकराच्या मारपेट प्रकरणात राजकीय हस्तक्षेप ना प्रॉपर्टीक लागून केस्तांव पुलीस सुत्रां म्हणटात धरिल्ल्या 7 आरोपींक जामीन। जानेर 2025 मेरेन नवे बीजेपी प्रदेश अध्यक्षाची नेमणूक राज्यसभा खासदार अरुण सिंगाची माहिती। लोक खंय काँग्रेसीच्या नेगेटिव्ह पॉलिटिक्साक विटला। कुडचडे बँक फ्रॉडाचे केशीत तन्वी बस्त बँकेचो मॅनेजर जाधवाक जामीन। केपें जेएमएफसी कोर्टान केलो रिजेक्ट। तन्वीचेर आतां मेरेन 24 कागाळी 4 FIR। काँग्रेसीचो फुडारी गिरीशाची गाडी फोडली। टी राजा सिंगा विशीं ट्वीट केल्ल्यान फोडली म्हणून गिरीशाक दुबाव। बजरंग दल म्हणटा गिरीश कितें उलयता ताकाच खबर। एकोणीस डिसेंबरा आदी गोंय 100% साक्षर करपाचो मुख्यमंत्र्याचो प्लान। समाज पंचायतींनी हातभार लावचो, कोणूच निरक्षर उरूंक जायना मुख्यमंत्र्याचो उलो। मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराच्या मारपेट प्रकरणात राजकीय हस्तक्षेप ना प्रॉपर्टीक लागून केस्तांव म्हूण पुलीस सांगतात। प्रकरणात धरिल्ल्या 7 जाणांक 24 वरांत जामीन। गाडी आनी हल्ल्यांतले शस्त्र जप्त केलां। मांद्रेच्या आमदारान बडयला आसुये म्हणून बोवाळ आनी आरोप जातालो। प्रकरण मुख्यमंत्र्या मेरेन व्हेल्लें। नमस्कार। सध्या मांद्रे एक इन्सिडंट जाले आणि त्या इन्सिडंटान मांद्रेचे माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांकां अटॅक करपाक आयले आणि तांकां मारहाण करपाक आयले। पूण हेचे एक दुसरें वळण मेळटा आणि आमकां सुत्रा कडल्यान माहिती मेळटा की शिवोले हांगा एका प्रॉपर्टी क्रॅक करपा खातीर एक पार्टीक दिल्ले, ते पार्टी ते क्रॅक करू शकले ना। काहीतरी महेश कोनाडकर हे आसात ते क्रॅक केले आणि तेच राग धरून काहीतरी तांचेर अटॅक केला असू येता अशें सुत्रां कडल्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा। ते कन्फर्म सद्याक ना, पण आमकां सुत्रा कडल्यान म्हायती मेळटा। त्याच बरोबर जे तांकां अटॅक करीत आसतना मारतना मायकल जाय हो जो तेंच्यांनी उलयला त्यात काहीतरी ही जे प्रॉपर्टी कनेक्शना खातीर तांच्यांनी अशें मारतना ताका म्हटलें आसतलें अशें सुत्रा कडल्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा। जेन्ना हे अटॅक जाले आनी त्याच दिसा सांज मेरेन गाडी ओनराक अरेस्ट करपाक आयलें। तेच्या उपरांत काल कारवार कर्नाटका हांगाच्यान 6 जाणांक अरेस्ट करून मांद्रे पोलिसान पेडणे पोलीस कस्टडीन दवरपाक आयले आनी आयज तांकां पेडणे कोर्टान तांकां प्रोड्यूस केले जाल्यार तांकां बेल मेळिल्ले आसात आणि 10,000 हजाराचे तांचेर हे घालून तांकां बेल दिल्लेले आसा अशें आमकां सद्या इन्फॉर्मेशन मेळटा। एकंदर जे महेश कोनाडकर हाचेर जे अटॅक जाला हे खंय तरी जमीन प्रकरण म्हणजे प्रॉपर्टी मॅटर असू येता अशें सुत्रा कडल्यान आमकां म्हायती मेळटा। अजून कितपत तेचे खरें आसा अजून आमकां खबर ना, पूण प्रोडंटा खातीर पेडणेच्या मकबूल माळगी मेळ्ळी। जानेर 2025 मेरेन नवे बीजेपी प्रदेश अध्यक्षाची नेमणूक जातली। राज्यसभेचो खासदार अरुण सिंग उलयला। देशभर 12 कोटी मायज लोक बीजेपीचे मेंबर। काँग्रेसीच्या नेगेटिव्ह राजकारणाक खंय लोक विटला। देखिए इस महीने के अंत तक बाय द एंड ऑफ दिसंबर मंडल प्रेसिडेंट और जिला अध्यक्ष का चुनाव हो जाएगा और जनवरी में प्रदेश का शुरू होगा। Look at the people are happy with the Bharatiya Janata Party, with the party and the government also. Once they are satisfied and happy with the party and they are impressed with the leadership of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, so they are coming and becoming the member of the Bharatiya Janata Party. They feel proud of to become the member of BJP because this is the party which has the internal democracy. This is the party which is working on the
target of Antyodaya. So they are coming everywhere in the country, because we have crossed more than 12 crore membership right now. So that's why we are proud to say that we are the largest membership we do have in the world, not in the country, in the world. And the people, they are frustrated with the Congress party, because the Congress party is doing all the negative politics. They are trying to destruct the country also, and for that they are paying also. Still they are not able to understand why the people they are rejecting. The people of the country, they don't like negative politics. They like the development politics, which is set by the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. So that's why we are successful in all the states. We are getting the good result. कुडचडे बँक फ्रॉडाचे केशींत तन्वी वस्त आनी बँकेचो मॅनेजर आनंद जाधवाचो जामीन अर्ज केपें GMFC कोर्टान रिजेक्ट केलो. आतां मेरेन तन्वीचेर 24 कागाळी 4 FIR जाल्यात. लोकांच्या बँक खात्यांतले लाखांनी रुपया तन्वीन खंय उखल्ल्यात. मात आतां तिच्या बँक अकाउंटांत फक्त 8,000 दिसतात. बेल एप्लिकेशन आशिल्ली, आमी 2 बेल एप्लिकेशन्स फायल केल्ली आनी ती आज ऑर्डरी आशिल्ली. पयर आर्ग्युमेंट जाल्ले आनी आज कोर्टान ऑर्डर पास केल्या आनी दोन्ही बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट केले आमचे. तन्वीची हांव एपियर जायना, पूण तन्वीचें एप्लिकेशन फायल केल्लें आनी तन्वीचें रिजेक्ट जालां. सो सगळे बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट जाल्यात. सो तांकां रिमांडार बी कितें अशें रिमांड ऑलरेडी तन्वीची रिमांडा बद्दल म्हाका खबर ना. आमचो ऑलरेडी पयर 14 days रिमांड दिल्लो आनी आज बेलीक डेट दिल्ली. सो रिमांड कंटिन्यू थंय आसा, पूण बेल एप्लिकेशन हांगाच तें रिजेक्ट जालें. सो कितली बेल एप्लिकेशन आसलेली आनंदाची? आमचें हें सेकंड बेल एप्लिकेशन, आमी एक फर्स्ट बेल एप्लिकेशन फायल केल्लें तें रिजेक्ट जाल्लें आमचें, आनी हें सेकंड बेल एप्लिकेशन आयिल्लें तें सेकंड बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट जालें. सो 2 बेल एप्लिकेशन जाली, ती दोनूय रिजेक्ट जाल्यात. सो मुखार कितें हियरिंगा बी डेट कितें? मुखार सद्या हियरिंग कांय ना. मुखार आमकां डिसायड करचें पडटलें. आमी ऑर्डरी खातीर रावल्या, ऑर्डर आमकां अजुनूय मेळ्ळी ना. ऑर्डरी खातीर रावल्या, ऑर्डर वाचून मागीर फर्दर डिसिजन आमकां घेवचें पडटलें. लोक काणकोण तालुक्याक मागास म्हणटाले. आज बऱ्यापैकी प्रगती जाल्या. काणकोण समृद्ध करपाचें आसा. गोंयांत येतल्या प्रत्येक ट्युरिस्टाक काणकोणा येवचें कशें दिसूं जाय. सभापती आमदार तवडकार उलयला. मंत्री सुभाष फळदेसाय म्हणटा आदिवासी समाजाक उर्बा दिवन फुडें काडपी तवडकार पयलो आमदार. शिक्षण नसत जाय नासलो कांय हरकत ना. आमगेच्यार पयशे ना जाल्यार कांय हरकत ना. पूण हांवें म्हजें ल्हानपणांत पयलें तें मनीसपण पयलें, गांवचें गांवपण पयलें आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाची आशिल्ली ताकद हांवें पयलें. एक काळ आसलो की काणकोण तें कोण जाणा अशें सगळे पणजेकार म्हणटाले, मडगांवकार म्हणटाले काणकोणा वचून नाका रे बाबा तें. एखादी सोयरी जर करपा आसत जाल्यार ती बरी चली आसत जाल्यार ती नाका रे बाबा म्हणून हांगा सोयरी करपाक नाका म्हणटाले. हो प्रश्न म्हाकाय जाय आनी तातूंत आमचे अशें ते ग्रामीण भाग चलत जायत न्ही. लोकांक जेम तेम खबर आसा कितें, पाळोळे बीच आनी आगोंदा बीच मल्लिकार्जून टेंपल एक 3-4 जाल्यार खबर आसा. मागीर कांय कोणाक कांय खबर ना. आनी म्हणून आमकां अशें मागासलेल्या काणवाळी करून दिलेलें, बरोबर काय न्ही? जाल्यार आमकां एक ना एक दीस आमकां सत्तें काडपाक जाय. सत्तें काडपाक जाय. देशभरांतलो जगभरांतलो मनीस जेन्ना गोंयांत येतलो तो काणकोणांत आयली शिवाय ताजी फलश्रुती म्हणजे ताजी भोवणी आसा न्ही बुरायूच जावचें ना. त्या वचपाक जाय. प्रत्येक ह्या समाजांतल्यान येवपी गांवगिऱ्या वाठारांतलो शोषीत आसतलो, दुर्लक्षीत आसतलो, पिडीत आसतलो, ह्या भुरग्यां मदीं एक विश्वास निर्माण करपी की म्हजो हक्क हो हांव मेळयतलोच आनी म्हजे मदीं कांयच कमीपणा ना. हांव इन्फेरियर कॉम्प्लेक्साक बळी पडचो ना आनी हांव सुपेरियरिटी कॉम्प्लेक्सूय बाळगवचो ना. पूण म्हजेर जावपी अन्यायाच्या विरोधात हांव आवाज काडटलो. ही जी शक्ती निर्माण केली म्हाका दिसता ताचें बीज आसा ते रमेश भाई तवडकरान घाल्लें आसा. आनी प्रत्येक वनवासी आदिवासी युवकां मदीं एक नवं चैतन्य, एक नवो कॉन्फिडन्स, एक नवो विश्वास ताणें मारून हाडलो. तो आयज सन्मानान ह्या समाजाक न्याय दिवपा खातीर. एक बारीकसो ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. This bulletin is brought to you by कायम चूरन आपकी खुशियों का साथी. पंचामृता फोर्टिफाइड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, विटामिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाइड राईस.
असल्यास पुरो पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण. 100% आयुर्वेदिक. काँग्रेसीचो आदलो गोंय प्रदेश अध्यक्ष गिरीशाची गाडी अनवळख्यांनी फोडली. मडगांव फ्युनरलाक गेल्ले कडेन घडणूक. बजरंग दलाचे कार्यावळीक टी राजा सिंग गोंयांत येता. धर्मीक तेड जावपा सारकी वक्तव्य तो करता म्हूण गिरीशान ट्वीट केल्लें. ताका लागून हे तिडकीन कोणे तरी खंय कर्म केलां आसूंये. बजरंग दल म्हणटा गिरीश कितें उलयता ताकाच खबर. काँग्रेसीचो आदलो गोंय प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकराची गाडी अनवळख्यांनी फोडली. गाडयेचो एक हारसो फोडलो. गिरीश खंय मडगांवा एका फुनरलाक गेल्लो. गाडी पार्क करून दवरिल्ले कडेन कोणे तरी हारसो फोडलो. गिरीशान पुलीस कंप्लेंट केला. आयज एक इवनिंग आमच्या कलिगाचे आवयची मरणां आमी थंय हॉली स्ट्रीट चर्चान मिसा गेल्लो. कार थंय पार्क केल्ली सायडीक. सो ते मिस काबार जावन सिमेट्री वचपाक गाडी बसपाक पयल्यार ते कोण तरी फोडून गेले. मे बी तो एक हांवें ट्वीट केल्लो पळय मॉर्निंग. तो कोणा तरी ट्वीट केलो. सो तो एक जो हेट स्पीकर आसा सो कम्युनल वायलन्स करपाक खूब तो तेजी हिस्ट्रीक आसा. सो गोंयांक एक कम्युनल वायलन्स जावपाक जायना. पीसफूल स्टेट कम्युनल हार्मनी उरपाक जाय. सो त्या हेजे खातीर तांकां बॅन करचो हेजी बांड केल्लें हांवें. राजा सिंग म्हणून तेलंगणाचो आसा. सो कदाचित तांकां आवडलें आसतलें पूण अशें थ्रेट्स दिवन जावं अशें इंटिमिडेशन करून आमी जे गोंयकार आसा ते गोंयकार इजिली अशें भिना न्हय. एक ग्लास फोडला. एक ग्लास फोडून गेले. हॉली स्पीडाक गेलो तुमी? हॉली स्पीड थंय मीस आशिल्ले. मरणाची मीस आशिल्ले. ते मरणाचे मिसाक गेल्ले आनी भितर आशिल्लो जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना भितर आशिल्लो. तो 4 ते 5 ह्या टायपा भितर जालो आसता. तुमचें कितें चोरून बी कितें येयलां? इनफॅक्ट म्हाजी पर्स आशिल्ली गाडयेक आनी कितें हें आशिल्लें कांय व्हेलें ना. ओन्ली फोडे हाडले गेले. ओन्ली फोडून गेले. तुमी कंप्लेन केला न्हू? पुलीस कंप्लेन आतां केल्या. बजरंग दल म्हणटा आमचो कांयच संबंध ना. गिरीशाचे आरोप फटीचे. गिरीशान बसकेक येवचो म्हणून उलो. टायगर राजा सिंग येता म्हणून रेपोकेशनाचेर आपल्या म्हाका फर्स्ट ऑफ ऑल सांगू आपल्याक तुका बजरंग दलाच्या खंयच्याय कार्यकर्त्याक गिरीश चोडणकर म्हटल्यार कोण म्हणून विचारलो न्ही. पयलीं विचारतलो आमचो कार्यकर्ता रे म्हणून, आमचो स्वयंसेवक रे म्हणून. गीता जयंती. टायगर राजा सिंग इज नॉट द सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन ऑफ दीस प्रोग्राम. द सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन ऑफ दीस प्रोग्राम इज गीता जयंती. जी गीता भगवद्गीतेची महाआरती हांगा थंय जावपाची आसा. दॅट इज द सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन. आनी टायगर राजा सिंगा लागून जर तुजो हारसो फोडपा वता न्ही गाडयेचो हारसो जाल्यार म्हाका दिसता एक हास्यास्पद गोश्ट आहा. फर्स्ट ऑफ ऑल तुवें बीन एक हिंदू फाल्यां 8 तारखेर 3 वरांचेर भगवद्गीता गीता जयंतीचो कार्यक्रम आसा. हो खंयच्याय पक्षाचो असो कार्यक्रम न्ही. तूंय यो, तूंय आमचो हिंदू, तूंय यो ह्या कार्यक्रमाक. प्रुडंटा खातीर सावयोड आयज. सेंट झेवियराच्या एक्सपोजिशनाक पयसुल्यान येवपी लोकांक रावपा खातीर खासा पिलग्रीम विलेज करून वेवस्था केल्या. थंय सवाय भितर जेवणा खाणाची वेवस्था आसा. आतां मेरेन 800 सुमार यात्रेकरूंनी खंय हे सेवेचो लाव घेतला. देश विदेशांतल्यान येवपी लोकांक आलाशिरो. महाराष्ट्र कर्नाटकाच्या लोकांक सगळ्यांत चड लाव. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे सेक्रेटरी रिक्साचें एक्सपोजिशन सद्या गोंयांत चालू आसा आनी देशभरांतल्यान न्ही तशेंच आख्ख्या जगभरांतल्यान लोक ते एक्सपोजिशन पळोवपाक येतात. जे लोक हॉटेल्स ऑर जे मेजर स्टे अफोर्ड करूं शकना तेंचे खातीर सरकारान तशेंच चर्च मेळोन हेंच्यांनी स्टे तयार केल्ले आनी ताका पिलग्रीम विलेज नांव दिल्लें. तितून थोडीशी बारीकशी टेम्पररी घरां कशी बांदलेली आनी थंय लोकांक रावपा खातीर सोय केल्ली. तितून बेड्स आशिल्ले तशेंच फॅन बीन लावन सिस्टमॅटीक तेंच्यांनी प्रॉपर अशी एक बारीकशी हट तयार केल्ली. आतां पर्यंत सुमारे 800 लोकांनी ही जी पिलग्रीम विलेज आसा तिचो यूज केल्लो आसा. आनी जी म्हायती मेळटा ते प्रमाणे जे लोक येतात खंय ते 3 दीस रावन रिलिक्साचें दर्शन घेतात तशेंच फेस्ताक भोंवतात आनी मागीर 3 दीस जावन ते वयतात. तशेंच हांगसर जी नॉमिनल फी एक चार्ज करून तांकां जेवणाची सोय तशेंच च्या पाण्याची तशेंच मागीर डिनराची सोय केल्ली आसा. ह्या पिलग्रीम विलेजीन देशभरांतल्यान वेगळ्या वेगळ्या स्टेटींतल्यान लोक येवन रावतात आनी बलतेजपान केरला, छत्तीसगड, वेस्ट बेंगल, महाराष्ट्रा, कोल्हापुरांतल्यान तशेंच तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश,
गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगड, UP वेगळ्या वेगळ्या स्टेटींतल्यान लोक येवन हांगसर स्टे करतात. इन्फॉर्मेशन गावता तेजेर कळटा की चडशे लोक महाराष्ट्राच्यान आसात, तशेंच केरळांतल्यान लोक खूब हांगसर रावतात. फक्त थोडेच दीस जाल्ले आसा. पळोवया मागीर मागीर ही पिलग्रिमेजी लोक कशे डिमांड करता ते. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळकर. कर्नाटकाच्या होन्नावर चेक नाक्यार गोंय बनावटीचो 70,000 सोरो कर्नाटक एक्सायजान धरलो. 12 लाखांची मोटार पुलिसांनी जप्त केल्या. सोरो ट्रान्सपोर्ट करपी दुबावीत शिवमोगाचो सोमशेखर भद्रावती ताका धरला. कर्नाटक एक्सायज कायद्या सकल FIR. गोवा मंगळूर या नॅशनल हायवेचेर होन्नावर लागींच आशिल्ल्या एका टोल नाक्याचेर रात्री आबकारी विभागान गोंयसून शिवमोगाचे दिशेन वचपी एका कारची झडती घेतली असता त्या कारेत एकूण 70,000 रुपयाचो गोंयचो सोरो हो आबकारी विभागाक सापडलो. या प्रकरणात आबकारी विभागान चालकाक अटक करून तेजेर गुन्हो दाखल केल्लो आसा. तशेंच कार आनी दारू अशी एकूण मेळून 12,70,000 रुपयाचो मुद्देमाल आसा तो जप्त केल्लो आसा. तशेंच पुढील कारवाय आसा ते आबकारी विभाग करीत आसात. प्रुडंटा खातीर प्रमोद पोंडे. येतो तो मुक्ती दीस 19 डिसेंबरा पयलीं गोंय 100% साक्षर करतले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयला. समाजान आनी सगळ्या पंचायतींनी गोंय 100% साक्षर करूंक हातभार लावचो म्हणून मुख्यमंत्र्याचो उलो. गोंयांत एकलोय निरक्षर उरचो न्ही. गोंयच्या वजन माप खात्याच्या वेबिनारांत मुख्यमंत्र्याचो पंचायत वांगडी स्वयंपूर्ण मित्रां कडेन व्हर्च्युअल संवाद. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.